के अंदर जादू नहीं होता है, हम जान रहे हैं। हॅलो राहुल तू जादू वाटत नाही कहाँ मिला? कौन से पानी में पकड़ा? इसी में पकड़ा ना? बहुत है और बहुत है मच्छी। कहाँ से आप लोग दोनों? तो तुम्ही पळोवपाक शकता आयज ह्या कुरचाड्यार जे वाठारान म्युनिसिपालिटी एरियेक जे गटर आसा ह्या गटरांत जितले नुस्तें आसलें तें नुस्तें आयज पळय हांगसर 2 जाण आसा। ह्या 2 जाणांनी हांगसर नुस्तें जें आसा हें धरलेलें आसा। ते म्हणटा आमी खाता म्हणटा आनी नुस्तें बरें आसा, मोठ्या प्रमाणांत तांकां नुस्तें लागलेलें आसा। सो हें कुरचड्यार ना म्हणल्यार तांकां इती अर्द पिशवी भरून नुस्तें मेळटलें हें। तांकां आमी विचारलेलें आसा की हें नुस्तें तुमी खातात काय म्हणल्यार ते खाता म्हणटा। गटरान म्हणल्यार ते विटपा बीन तशें हें करना, कित्याक नुस्तें ते सगळेच खाता म्हणटा। सगळेच बरें उदकां आसल्यार आनी वायट उदकां आसल्यार सुद्दां नुस्तें खावपाच्यो वस्तू त्यो खावपाच्यो त्योच खाता म्हणटात ते। सो तांकां कांय हें ना, प्रॉब्लेम ना। सो हे मोठे मोठे नुस्तें जे आसा ते पिट्टोळ म्हणटा तें नुस्तें मेळ्ळें आसा तांकां। सो परत एकदां सांगता लोकेशन सारकें फायर स्टेशनाच्या कुशीनच जी ही ट्रेंच आसा व्हडली, ह्या ट्रेंचे भितर तांकां नुस्तें मेळ्ळें आसा। और भी जाली मारेगा और एक बार मारेगा, मिलेगा नहीं और भी मच्छी? ओके। तो परत एकदा ते जाळी मारतले म्हणटात।